1209 वर्सा पाप साहेब इनोसेन्सियो तिसरो फ्रांसिस्कन संस्थेक मान्यताय दिता आणि आसिजाचो फ्रांसिस संस्थेचे नेम कायदे आपल्या हातांत घेता. देवाचे उतर आख्या संवसाराक वचात आणि म्हजी बरी खबर परगट करात. नियाळ आसिजाचो फ्रांसीस आपले संस्थेचे नेम कायद्याची मान्यताय इनोसेन्स तिसरो भाग्यवंत बापाच्या हातांतली घेता. गरीबसाण खालतिकाय आणि दुसऱ्याची सेवा करून ही संस्था फुडें सरता. पवित्र सभेच्या नेम कायद्यांक आणि तिच्या वडिलांक तूं कसो मान दिता? तिसरी मास. सांत मिंगेल दाव्या हातांत एक तागडी घेवन तागडेच्या एका ताटांत एक दादलो आणि दुसऱ्या ताटांत एक बायल. उजव्या हातांत तो एक तोरसाद घेवन देंवचाराक तोपता आणि ताका आपल्या पाया पोंदाक मोस दिता. देवाचे उतर उपरांत स्वर्गार एक झूज सुरू जाली. मिंगेल आपल्या दुतांक घेवन आराचेर झुजलो आणि आर हरवलो आणि तांकां स्वर्गार आनीक जागो उरलो ना. नियाळ सांत मिगेल देंवचारा आड झुजलो आणि आमकांय तेंच करूंक आपयता. शेवटाक आमची सगळ्यांची न्हीद जातली म्हूण आमकां भाग्यवंत मिगेल उगडास करता. चौथी मास. भाग्यवंत कार्दियाल बोआवेंतुरा उजव्या हातांत एक लिखणी घेवन आणि दाव्या हातांत एक कोंके. तो व्हडलो बरयणार आणि दोन विद्वान आणि शेळ्याच्या मोगान पडलेलो एक बरो गवळी. देवाचे उतर हांव बरो गवळी. बरो गवळी आपल्या शेळयां पासत आपलो जीव दिता. नियाळ एक बरो गवळी आपल्या शेळयांक नांवान वळखता. ताका तांचो हुस्को आसता. जेजू तुज्या गवळ्याची काळजां तुज्या आनी शेळयांच्या मोगान पेटय. पांचवी मास. बारा वर्सा भाग्यवंत क्लारान आसिजाच्या फ्रांसिस्काची उतरां आयकून आनी ताचें जिवीत पळोवन आपलें जिवीत बदललें आनी ही मोठवाशीण फ्रांसिस्कान बायलांचे संस्थेची घोडणागती जाली. देवाचे उतर हांव पृथ्वीचेर उजो पेटोवंक आयला आनी तो पेटलोलो पळोवंक हांव आशेतां. नियाळ सांता क्लाराच्या काळजांत देवाच्या मोगाचें आकटें पेटलें आनी जेजू खातीर तिणें आपलें जिवीत पेटयलें. जेजू तुज्या मोगान आमचें काळीज पेटय. सोवी मास.
भाग्यवंत लुसियो आनी दोना बोनाक घेवन आसिजाचो फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द घडटा आनी ह्या ऑर्दीचे नेम कायदे आनी आंगवस्त्रां तांच्या हातांत घालता आनी दुर्बळकायेचे देवाचेर पातयेवन फ्रांसिस्कान म्हूण भावात्या मोदें भितर ती सोदतात. देवाचे उतर. पूण तुमी देवान वेंचून काडलोले कूड. तुमी त्याच देवा रायाचे यादने तुमी देवाचे सेवेक संस्कारलोले राष्ट्र. नियाळ. फ्रांसिस्कान तिसरी ऑर्द लौकिकाची ऑर्द. देवाची आनी मनशाची सेवा करूंक आमकां सगल्यांक आपयल्यात. सातवी इमास. भाग्यवंत पास्कुआल बेलोन पवित्र संस्कारा उचेर दिमी घालून मागणी करता. ह्या खेरीत देवस्थाना वरवीं तो व्हड भाग्यवंत जावंक पावलो देखून ताका पवित्र संस्काराचो भाग्यवंत म्हणटात आनी जेजूच्या मोगान ताच्या शेळ्यांची चाकरी केली देखून ताका घोवड्यांचो भाग्यवंत म्हणटात. देवाचे उतर. हांव स्वर्गांत जावन देंवलोलो जिवो उडो. हो उडो खाता ती सासणाक जिवी आसतली आनी संवसाराक जिवीत मेळचे खातीर हांव दितलो तो उडो म्हजेंच मास. नियाळ. पवित्र साक्रामेंतांत आमकां जिवो जेजू मेळटा. जेजूक भेटूंक तूं तयार आसाय? ह्या जेजूचेर तूं स्वत मानताय? उंड्या रुपान जिवो देव हे आमी विसरचे न्हय. आठवी इमास. भाग्यवंत रोसा de Viterbo. दाव्या हातान कुर्सार मेलोल्या जेजूचो कुरीस आनी उजव्या हातान पवित्र संस्काराक भौशीक नमस्काराच्या आयदन ती घेवन आसा. देवाचे उतर. जो कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजी रगत पियेता ताचे सवे सासणेचें जिवीत आसा आनी निमाण्या दिसा हांव तांकां पुनर्जीवन करतलो. नियाळ. खुर्सार मरून आमची सोडवण केलोलो जेजू आमकां पवित्र संस्कारांत मेळटा आनी आमचें जेवण जाता. खऱ्या भावार्थान तूं ताका शेवताय? नववी इमास. भाग्यवंत रॉक. आपल्या हातांत एक बोडी आनी बोडयेक उमकळटलो चिंबू घेवन दिश्टी पडटा. ताच्या पांयाशी एक सुणें आसा. ते ताचे भोंवडेन ताका राखता. तो पिडेवंताची चाकरी करूंक भोंवतालो आनी कश्टवतल्यांक इलाज तो दितालो देखून ताका पिडेवंतांचो आनी वयजांचो आस्कारी म्हणटात. देवाचे उतर. जेन्ना तुमी ह्या म्हज्या धाकटुल्या भावांतल्या एकल्याक तशें केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हूण हांव तुमकां खरेंच सांगता. नियाळ. आमचे मदें जायतीं भावां भयणी पिडेक सांपडलेलीं आसात. थोडीं भोव कश्टवतात
तांचे सोवेक म्हजो हुस्को आसा काय? 10वी मार्च. भाग्यवंत इसाबेल पोर्तुगालाची राणी आपल्या पालवांत फुलां गुटलावन दिश्टी पडटा. दुबळ्यांचो तिका चड मोग आसलो. तांकां गरजेच्यो वस्तू घेवन ती वांटूंक वेताली. एक दीस आवची पातशायेन पळयलें आनी पातशाय ती कितें घेवन वेता ती पळोवंक गेल्यार पालवान दुबळ्यांक वस्तू आसल्यो ते सुवातेर फुलां जालीं. देवाची उतर आनी पोरशेक पळोवन जेजू चुरचुरतालो, कित्याक ती दोगदोगताली आनी गवळी नासलेल्या शेळया भाशेन बाबडी कशी जालेली. नियाळ भावा भयणीच्या कश्टा मुखार आमचे काळीज बरेंच चुरचुरता काय? देवान आमकां जाय तें दिलां तें आमी गरजेवंतांकूय दिवंक आमकां मोद आसा काय? 11वी मास. भाग्यवंत इसाबेल हंगेरीची राणी आपल्या मातान घालून हाडलेलो उंडो एका भिकाऱ्याक दिता आनी तो तिच्या फुडल्यान दिमेर पडटा. दुबळ्याची सेवा तिणें केली. तांच्या पोटाची तिणें भूक मारली. देवाची उतर, कित्याक हांव भुकेल्लो आनी तुमी म्हाका जेवूंक दिलें. हांव तानेल्लो आनी तुमी म्हाका पिवूंक दिलें. नियाळ जेजू आमकां ल्हान धाकट्या सोबे दिश्टी पडटा. दुसऱ्याचे सेवेक आयती जावया. 12वी मास. पोर्तुगालात सौभाग्यवंतांतून आपल्या दाव्या हातार पवित्र पुस्तक आनी पुस्तकाचेर बाळोक जेजू. बाळगाच्या एका हातांत संवसाराचो गुळो आनी दुसऱ्या हातांची 2 बोटां गुळ्या वाटेन दिश्टी पडटात. भाग्यवंताच्या उजव्या हातांत एक खुरीस आसा. देवाचे उतर, पयली सोद राज देवाचे आनी उपरांत तुमकां सगळे मेळटले. नियाळ आमकां सगल्यांक सांतांतून खूब आवडटा. आमी ताचे विणवणेन जायते उपकार मागता. सांडलेल्यो वस्तू मेळूंक आमी ताचे लागीं खेरीत मागलां. सायबा, आमचे भावार्थाचें जिवीत सांडलां तें परत दी म्हूण मागुया. 13वी मास. भाग्यवंत कार्दियाल पेद्रू दामियो एका हातांत लिखणी आनी दुसऱ्या हातांत भेटकाटी घेवन आसा. विस्माचो अधिकार शेळ्यांचे खालते चाकरेन केल्लो. जो उतरान तसो बरोवपान आपल्या शेळ्यांक चलयता आनी चोरयता. देवाचे उतर, म्हाका आनीकूय शेळयो आसा. तांकांय हांवें म्हज्या हिणांत हाडूंक जाय. नियाळ जेजू जावन आसा बरो गवळी आनी आमचो एकलोच सोडवणदार. ह्या सोडवणदाराचेर तूं पातयेताय
तुझे जिवीत ताच्या हातांत घाल. 14वी मास. भाग्यवंत बेर्नाद उजव्या हातान खुरीस आणि दाव्या हातान एक पुस्तक घेवन आसा. देवाचे उतर. भाग्यवंत पावलो शिकयता. जुदेव तर खुणा मागतात आनी ग्रीक जाणवाय सोदतात, पूण आमी पोरगोटाव तो खुर्सार खिळायलोलो क्रिस्त. नियाळ. खुर्सार खिळायलोलो क्रिस्त पुनर्जिवंत जेजू, नव्या जिविताची जोर. हे नवे जिवीत तूं जियेताय. 15वी मास. भाग्यवंत लुईस फ्रांसाचो राजा उजव्या हातान तलवार आणि दाव्या हातान एक ल्हानशें उशें घेवन आसा. देवाचे उतर. भावपणाच्या मोगान एकामेकाक आदार दिवन बरें करूंक विसरूं नाकात. तियाळ. सांत लुईस राजा आसलो खरो, पूण ताणें गरिबांचो खूब हुस्को धरलो आनी तांकां भावपणाच्या मोगान लेखली. आमच्यान आमच्या घराब्या पासत कितें करूंक जाता काय? 16वी मास. नागासाकी जपानाचो मार्तीर भाग्यवंत फिलिप ताच्या उजव्या हातांत एक बोडी आणि दाव्या हातांत एक उक्तें पुस्तक घेवन तो दिश्टी पडटा. देवाचे उतर. म्हणटोच जी कोण देवाचे कुशे पोरमोणे सोंसतात तांणी बरें तें करीत रावचें आनी आपलो जीव आपल्या रस्तनाराच्या हातान घालचो. नियाळ. तुझ्या क्रिस्ती भावार्था खातीर तूं कितें करूंक तयार आसाय? 17वी मास. भाग्यवंत इनेज आसिसीची दोनूय हातांनी बाळका जेजूक विंगून आसा. तिणें ल्हानपणांतूच आपल्या आख्खें जिवीत जेजूक भेटयलें. देवाचे उतर. तुमी म्हजी सवें रिकून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवें रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. नियाळ. जेजूच्या मोगान पडशी जाल्यार सगल्यो दुसऱ्यो वस्तू तुका पडू जातल्यो. जेजू मेवला ताका सोडवून मेवली, ताका आनीक कोणाचीच गरज ना. 18वी मास. भाग्यवंत रोसा de Lima आपले दोनूय हात उगडून मागणे करतना दिश्टी पडटात. देवाचे उतर. थांबून आसतना मागणे करात, पूण भाग्यवंत पावलो उलो करता. नियाळ.
मागणे आणि वावर भागिवंतपणाचे दोन पाकटे. भागिवंतीचे ओंठ मागण्याची खुणा आणि तिचे हात वावराच्यो खुणा. 19वी इमाज. भागिवंत फ्रांसिस आणि दोमिंगोस एकामेकाक वेंग मारून भेटतात. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा दुसऱ्या पासून आपलो जीव पर्यंत दिवंक तयार आसा ताचे म्हूण व्हडली इश्टागतीची दुसरी खुणा ना. नियाळ. सांत दोमिंगाक सायबीण मायचें दर्शन मेळ्ळें आनी तिणें ताका 13 रोजार करूंक शिकयलो. आमच्या घोराब्यांनी तेरसाच्या मागण्यांक आमी फावो ती सुवात दिवया. 20वी इमाज. फ्रांसिस्कान संस्थेची राणी निश्कळोक आंकवार मारिया आपल्या दोनूय हातांनी बाळका जेजू घेऊन ती आसा. बाळकाच्या हातांत एक लांब खुरीस आसा आणि तो त्या खुर्साच्या तोंकान सेरपेंतीचे बोडूक तोपता. देवाचे उतर. तुजे भितर आनी तिचे भितर हांव दुस्मानकाय घालतलो आनी ती आपल्या पांया तोडा सेरपेतीक मुणगे देंवचाराक मस्ती केली. नियाळ. फ्रांसिस्कान संस्थेचे राणी आमचे पासत माग. 21वी इमाज. कांट्यांचो मुकुट आणि जांभळे आंगावले घालून आमकां जेजू दिश्टी पडटा. देवाचे उतर. पळयात म्हाका ताचो कसलोच कुन्याव मेळना. तो कांट्यांचो मुकुट आनी जांभळे आंगळे घालून जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हळें, पळयात हो आसा तो मनीस. नियाळ. पिलात निरपराधी जेजूचेर मरणाचे फर्मोण मारता आनी ताका दुस्मानाच्या हातांत घालता. निरपराधी जेजू म्हजे आनी तुजे पासत सोंसता. 22वी इमाज. खुर्सार खिळायलोलो जेजू आपलो उजवो हात सोडून आसिसाच्या फ्रांसिस्काक वेंगयता आनी फ्रांसीस जेजूच्या खुर्साक वेंग मारता. कितलेय कोश्ट पडल्यार पडूं जेजू बरोबर मोरूंक तो रुजू आसा. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा तुजो खुरीस घे आनी म्हजे फाटल्यान ये. नियाळ. फ्रांसीस मागणें करता आसतना खुर्सा वेलो जेजू फ्रांसिस्का लागीं उलयता. आमी मागणें करता तेन्ना जेजू आमचे लागीं उलोवंक दिवया. 23वी इमाज.
बागेवंत जुआंव दे कापिस्त्रानो ताका जुआंव शुभ वर्तमानकार म्हणटात. एक लौकीक कसो आदवोगाद तो, पूण ताणें आपलें जिवीत बदललें आनी 1420 वर्सां तो पाद्री जालो. देवाच्या उतराचो कोकोण पोरगोटणार तो जालो. देवाचे उतर, तुम्ही संवसाराचो उजवाड, दोंगराच्या माथ्यार बांदलेलें शार लिपोवन उरना. नियाळ, देव आपल्या मोळ्यांत वावरूंक आमकां केन्नाय आपयता. थोड्यांक ल्हानूच आसतना जाल्यार थोड्यांक तरणाटे कशें आनी थोड्यांक मदली पिरायेर. जेजूचें आपोवणें स्विकारूंक आसाय तूं तयार? 24वी मास. भाग्यवंत मारिया मागदलेना. एका काळात ती एक पातकीण आसली. आपले दोळे स्वर्गार उबारून बिमेर पडलोली ती दिश्टी पडटा. देवाचे उतर, मारिया, म्हज्या भावाची वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या आनी तुमच्या बापाची, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाची हांव सोडून वेता. नियाळ, जोरी मारिया मागदलेनाक पातकी म्हूण लेखताले, तरी पुनर्जिवंत जेजूक तिणें पयलो पळयलो आनी सगल्यांक परगटलें. कितली आमी पातकी जावं, आमच्यान देवाचो वावर करूंक जाता. 25वी मास. दुखेस्त आवय दुखां बरीत. तिच्या ओड्यांत 7 बाल्या तोपलोली मास आमी आमच्या दोळ्या मुखार पळयतात. देवाचे उतर, एक तोरसात तुज्या आत्म्याक आसपास रोखतली. नियाळ, भोव दुखेस्त माये, देवा बापाचे मोगाचे धुवे पळय, तुज्या पुताचे कुडीचे घाय आनी आमा पापया पासत विनोद कर. 26वी मास. भाग्यवंत आंजेला मेरिची, उर्सुलायन संस्थेची घडणार. तिच्या फुड्यान एक पुस्तक आसा आनी कुर्सार खिडायलेल्या जेजूची मास. ल्हानूच आसतना तिचो आवय बापूय सोंपून तिका कोणाचोच आसरो ना जालो. तेन्ना तिणें जेजूक आपल्या जिविताचो आसरो केला. देवाचे उतर, तुझे उतर पाळचे म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो. सगल्या काळजान तुजो उपकार मागता. नियाळ, फकत जेजूच्याच नांवान मनशांक सोडवण फावो जाता. जेजूच्या हातान तुजें जिवीत घालूंक भियेनाकाय. जेजू दाखयता तो रस्तो धर. 27वी मार्च. भाग्यवंत आंद्रे हे आमचे फिरगोजेचो आस्कारी. ताच्या फुडल्यान एक खुरीस आसा. खुर्सार बांदून ताका मारलोलो. देवाचे उतर, गालिलियाच्या दर्याचे देगेर चलतना
ताणे दोगा भावांक पेद्रू म्हणटात तो सिमाव आनी ताचो भाव आंद्रे दोर्यांक पागेर मारताले ते देखले. जेजून तांकां म्हळें, म्हजे फाटल्यान यात, आनी ते ताचे फाटल्यान गेले. नियाळ पातक सोडून जेजूच्या एकवटान जीव भाग्योत आंद्रे आमकां सगल्यांक आपयता. 28वी इमाज. बागयोन फ्रांसीस शावेर ताच्या एका हातांत एक खुरीस आसा आनी उजव्या हातांत एक बोडी आसा. तो सगळ्या मिसावांचो आस्कारी. देवाचे उतर. जेजू म्हणटा, सगलो संवसार जोडीत आनी आपलो जीव इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदाव. नियाळ सांत फ्रांसीस शावेर आमचो गोंयचो सायब. जेजूचो मोग देसां देसांनी वांटूंक आपलो जीव करचिलो. तूं जेजू पासत कितें करूंक तयार आसाय? 29वी इमाज. बागयोन पेद्रू एका हातांत शुभ वर्तमानाचें पुस्तक आनी दुसऱ्या हातांत चाव्यो. तो जेजून विचून काडलेलो जेजूचो लागशिल्लो शीस. देवाचे उतर. तूं कोडप आनी ह्या कोडपाचेर हांव म्हजी सोबा बांदतलो आनी तिचेर जैत व्हरूंक हें कोणाक लेगून पदवी आसची ना. नियाळ जेजून आपली सोबा आपणे विचून काडलेल्या धर्मीक वडिलाचेर बांदल्या. हांव आमच्या पाप सायबाक बिस्पाक फिगोर्जीच्या विगारांक पवित्र सभेच्या शिकवणेक फावो तो मान दिता. 30वी इमाज. बागयोन जुसेवास. दाव्या हातांत खुरीस आसा आनी बिस्पाचे कोंके आनी तो मायट सोकला दिसती पडटा. देवाचे उतर. जो कोण व्हड जावंक सोदीत ताणें सगल्यांचो जागोर जावचो. नियाळ बागयोन जुसेवासान मान पदवी नाकारली आनी सगल्यांची सेवा केली. श्रीलंकेन कातोलिक धर्म जिवंक जेन्ना जायती आगवडाय आसली तेन्ना ताणें आपले सेवे चाकरेच्या जिवितांतल्यान जेजूक परगटलो आनी कातोलिक धर्म सांबाळलो. 31वी इमाज. आसिसाचो बागयोन फ्रांसीस दिमेर पडून कुर्सार खिडायलेल्या जेजू पळयता. देवाचे उतर. शुभ वर्तमान हाडटा त्या आशिर्वादान म्हाका वांटो मेळचे खातीर शुभ वर्तमान विस्तारचे पासत हांव
सगळ्यांक सगोट जालो. नियाळ जेजू मोगाच्या आकट्या आमची लासूंदी काळजां तुज्या मोगाच्या उज्यान. फ्रांसिसा भाशेन आमची काळजां जेजूच्या मोगान लासूंदी. The Veil of Veronica. शेवटाक द वेल ऑफ वेरोनिका भायर सरता. हें चित्र घेवन ह्या पुरसांवाक सुरवात जाल्ली. ह्या पायनेलाचेर जेजूच्या मुखामळाचें चित्र आसा. वेरोनिकान जेजूचे घायाळ जाल्ले मुखामळ पुसले आनी जेजून आपलो रूपकार त्या रुमाळाचेर शापून दिलो. हें चित्र भोव पवित्र. जेजू आमकां ताचेर दिश्टी पडटा. ह्या पिराचिताच्या काळांत आमी जेजूचे मुखामळ पळोवंक आशेवंक जाय आनी तो दाखयता ती वाट आमी चलूंक जाय. भावार्थान आनी बोरवाशाची पावलां मारून ह्या पुरसावांत ह्या वेळार आमी वांटो घेवया.